हांव विशाल वळवयकर ओल्ड गोवा रावतां. हांव जल्माचाच पळयतां की आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम बरे भशेन रावता. आमी एकामेकागेर प्रत्येक सणान एकामेकाचे आमी घरान वयता, जेवता, खाता. पूण आयज ह्या BJP आनी RSS ची निती आसा की आमच्या भितर फूट घालपाची. आयज तेंचो मेन हेतू आसा की मेन हितूंचे प्रकरणाचे आमचे लँड ग्रॅबिंग, बलात्कार आनी इतर तेंचे मुद्दे जे BJP भ्रश्ट सरकारान जे केल्ले आसा ते डायवर्ट करपाक असले मनीस, सुभाष वेलिंगकार असले मनीस फुडें काडलेले आसा आमच्या समाजान फूट घालपाची. आयज प्रत्येक 10 वर्सान आमच्या गोंयच्या साहेबाचें एक्सपोजिशन जाता. कित्येक भावीक लोक तितून ख्रिश्चन तसेच हिंदू आमी एका प्रार्थनेक वयता आनी तेचो प्रार्थनाचो आमी आशिर्वाद, साहेबाचो आशिर्वाद घेता. आनी हे कित्येक वर्सां चाललेले आसा. पूण ही निश्ट भ्रश्ट आनी नीच विचाराचो व्यक्ती सुभाष वेलिंगकारान, तेका अधिकार ना ह्या आमच्या फादर आमच्या साहेबाच्या उलोवपाक. हांव तेचो निशेध करतां आनी हेजेर FIR आनी एका भितूर घालपाक हांव गव्हर्मेंटा कडेन निवेदन करतां.